भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक अर्घ दिवंक ह्या स्वतराम जमल्या उतार म्हणटा की इजाया प्रवाद्या पुस्तकान 24:4 ओळी 10 आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 10 अशें म्हणटा की पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदी सांडचो ना. पूण म्हजो विस्वासी मोग आयच्या ह्या सोमारच्या दिसा तुका केदी सांडचो ना. देवाचो विस्वासी मोग आज तुका राखून व्हरता. देवाचो विस्वासी मोग आज तुका सांबाळून व्हरता. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस आमी आराम करया. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 54 ओळी 10 ओळीचेर आज वंदवून आयचो दीस आमी आराम करता आसतना उतार परतून आमकां म्हणटा की पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदीच हालचो ना अशें म्हणटा. तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. तुजी दया करता तो सर्वेस्पर आज म्हणटा की हांव तुज्या सांगात आसा. आयजाया 45:2-3 म्हणटा की हांवच तुज्या मुखल्यान वेता. हांवच तुज्या मुखल्यान आमच्या मुखल्यान वेतालो देव आज आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया. ताका आमी होगळसया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. सगळो दीस आमकां चलोन व्हरतलो देव तूं जावन आसाय. परतून नवो दीस तुवें आमकां दिलाय बापा. बापा सगळें अस्कत कायतावन उण्यापणांतावन अडकळेतावन तुवें आमकां सोडयलें बापा. बापा तूं आमचो मोगाळ इश्ट. तूं आमचो मोग करतलो देव. तूं आमचो काकूळदार देव. तूं विस्वासी देव जावन आसाय बापा. हर एक घडी आमचे उण्यापण नस्कत काय तूं जाणा जावनी आमकां राखून व्हरतलो देव जावन आसाय बापा. आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता आसतना आमी तुका स्तुती करता बापा. तुका आमी वाखणटा. तुका आमी दिनवासता आनी होगळसिता आयचो दीस तूंच चलोन व्हरून आमकां जण एकल्यांक आशिर्वादीत करतलो देव म्हणून तुका आमी अर्घ दिता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू अपुर्वाचे उतार आज आमकां म्हणटा की मातयेव प्रमाणे शुभ वार्ता मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 जेजू लागीं येवन तांचे उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी
देवान म्हाका सर पदवी दिला. जेजू म्हणटा की सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला. आज उतार म्हणटा की जेजूक सर पदवी बापान दिला, सर पदवी बापान दिला. म्हणजे मग न्हू एक ल्हानशी एक काणी आमी आयकूया. एक मनीस कोण बळवंत की म्हण कोण बळादीक म्हण सोदूंक गेलो खंय. त्या खातीर लोंकडा लेगीत वचून म्हणलो लोंकड तूं जावन आसा एकदम स्ट्रॉंग बळादीक जावन आसाय, कित्याक तूं एकदम घटायन बरले घट जावन आसा हितून. तर लोंकड म्हणूंक लागलो खंय सायबा हांव घट न्ही, कित्याक म्हळ्यार उसो खंय म्हण म्हज्या वस्तू आंगार पडलो वय जाल्यार म्हजें लोंकड करगोन वता. त्या खातीर उसो बळादीक जावन आसा. म्हज्या मगाचे न्हू व्यक्ती उच्या लायक गेलो आनी म्हणलो उच्या तूं बळादीक जावन आसाय, हांव तेतूं सोदून आसा, कित्याक म्हळ्यार कोण बळादीक म्हणून. उसो म्हणलो की उदक खंय म्हण म्हजेर पडले वय जाल्यार हांव पालवोन वता, हांव बळादीक न्ही उदक बळादीक. म्हज्या मगाचे न्हू व्यक्ती उदका लागीं गेलो खंय आनी म्हणूंक लागलो खंय उदका आतां म्हाका कळ्ळें की तूं एक बळादीक आनी स्ट्रॉंग म्हणून. ताकाच उदक म्हणलो जर सूर्य म्हजे समा प्रकाशता जाल्यार सगळें उदक तो घेवन वतलो आनी हांव ड्राय जावन आसतलो. त्या खातीर सूर्य बळादीक. आतां कळ्ळें सूर्य लेगीत वचून म्हणलो सूर्य तूं बळादीक जावन आसाय. सूर्य म्हणलो कित्याक म्हळ्यार हांव मोडादीक वय जाल्यार मोडा म्हजे आड येयल्ले वय जाल्यार ते सगळे दांपण घालून सोडटात, हांव बळादीक न्ही मोडा बळादीक जावन आसा. परतून तो गेलो खंय मोडा लागीं. मोडा न्हू तुमी बळादीक म्हण म्हाका कळ्ळें, त्या खातीर हांव तुमच्या लागीं आयला, म्हाका सोदना करूंक जाय. मोडा म्हणले खंय दोंगर आड येयल्ले वय जाल्यार थंय आडोवन आमी सकयल पडटा, त्या खातीर दोंगर बळादीक जावन आसा. दोंगराला गेलो व्यक्ती आनी म्हणलो दोंगर आतां कळ्ळें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सकत तुका आसा त्यो बळादीक जावन आसाय. ताकाच म्हणलें की दोंगरान म्हणलें की पळय आमी बळादीक न्ही, कित्याक म्हळ्यार आतां इतली टॅक्निकल आसा, कित्याक म्हळ्यार व्हडली व्हडली JCB आसा, आमकां एक घडये भितर कोसतोन घालूंक साध्य आसा. त्या खातीर हांव बळादीक न्ही मनीस बळादीक. त्या खातीर मनशाला गेलो एटलिस्ट कळ्ळें की मनीस बळादीक म्हणून. मनशाला वचून म्हणलें की मनशा आतां कळ्ळें की हांव तुमकां सोदून असो कोण बळादीक ह्या संवसारांत. मनीस म्हणलो मरण बळादीक. कोण बळादीक मरण बळादीक. मरणा कडेन विचारलें मरण आतां कळ्ळें तूं बळादीक म्हणून. त्या मरण म्हणलें की मरण म्हणलो की मरण म्हणलो हांव बळादीक न्ही क्रिस्त बळादीक जावं आसा. कित्याक क्रिस्त मरणाच्या जैत वेळा क्रिस्तान क्रिस्तेक बळादीक जावं आसा. त्या खातीर हांगा म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला. त्या खातीर पदवी आज जेजू लागीं आसा, आज सकत जेजू लागीं आसा. म्हज्या मोगाच्यान आमी जायत्यो सोदता कोण बळादीक, कोण म्हाका आदार दिता, कोण म्हाका हेल्प करता, कोण म्हाका आज म्हज्या सांगात रावता, कोण म्हाका वाटेक पायता. आमी जाय सोदता मरण म्हणलेलें की जेजू एकलोच बळवंत जावन आसा. कित्याक ताणें मरणाचे जैत वेला त्या खातीर तो जावन आसा बळादीक. हेच्या मोगाचेर एकडी एक काणी जावन आसा. हे काणयेंत अख्रेक हे व्हडलो अर्थ आसा. मरण म्हणटा की ते जेजू बळादीक म्हणल्यार एका व्यक्तीन मात्र मरणाचे जैत वेला तो जैते वंश जाला, तो जावन आसा जेजू सडवंदार. आयच्या दिसा ह्या सोमाराच्या दिसा आमी अनुभव करूंक जाय त्या जेजूची सकत, कित्याक तो बळादीक सर पदवी ताच्या हातान दिला बापान. कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसा बांदूंक मोडूंक आसता पदवी आसा म्हज्या मोगाचेर. तर आमी पदवेदारा लागीं वचूंक जाय, पदवेदारा आज वेंग मारूंक जाय, पदवेदारा सांगात आमी रावूंक जाय. त्या खातीर आमकां म्हणटा की जॉब चॅप्टर 9 वर्स 19 म्हणटा की एकडे वाचचे आमी सक्ते विशीं सांगचे तर तोस भोव बलिश्ठ सत सांगा म्हणटाय परतून वाचचे आमी सक्ते विशीं सांगचे तर तोस भोव बळादीक जावन आसा. कित्याक पदवी आज सोम्याच्या हातान आसा. आज तुका गुण करची जावं फुरो, तुजी दुबळीकाय पयस करची जावं फुरो, तुजी गरीबकाय पयस करची जावं फुरो, तुका बरें काम दिवचें जावं फुरो, सर पदवी आज जेजूच्या हातान आसा. तर आमी कोणा लागीं वचूंक जाय, तर आमी कोणा उलो मारूंक जाय, तर कोणा सांगात रावूंक जाय.
आज त्या सोडवंदारा जेजू सांगता आयज आमी आराम करता आसतना एकच आमी सोम्याता मुखार आमी आज भायर काडूंक जागी मोचे आनी तुजे पाता. आज म्हज्या मोगाचेर जशें हांव पवित्र तशें तूं पवित्र जा म्हणलो जेजू आज तुका आनी म्हाका विचारता पुता आज तूं बक्षिताय घे मोगाचेर आज हर एक दिसा आशिर्वादा देवात हांव देंवन येता. आज आशिर्वादीत करच्या देवाक आमी उलो मारूंक जाय. ताच्या सांगता हे भाग्यवान जिवीत पवित्र जिवीत हर एक दिसा आमी अनुभव करूंक जाय. अपवित्रताय ती देवसरांत येवची. अपवित्रताय आज देवसराचे निशाणे जावन आसा त्या खातीर वायटाक आमी पाठ करूंक जाय. परतून म्हणटा किर्तनांत साम चॅप्टर 147 वर्स 5 एगडी वाचचे आमी. आमचो सोमी व्हरतो आमचो सोमी व्हरतो आमचो सोमी व्हरतो आनी सर पदवेदार आनी सर पदवेदार सर पदवी ताच्या हातांत आसा. आमचो सोमी व्हरतो आनी सर पदवेदार तो जावन आसा कित्याक सर पदवी ताच्या लागीं आसा. आज जावं फुरो तुका कोणेय एका पदवेदारान सांगला जावं फुरो हांव सगळें पळोवन घेता तूं कांय भिया नाका त्या स्वताच्यान कांयच पळोवंक जायना. आमच्या इतलें आमी चिंतला जावं फुरो सगळें म्हजे पावर आसा म्हजे पयशे आसा ग्रेस काय आसा आनी सगळें म्हज्या हातांत आसा आमच्यान कांयच करूंक जायना. त्या खातीर जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:15 म्हणटा की जेजू विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना कांयच करूंक जायना ताच्या विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना. आज म्हज्या मोगाचेर आज सुमीची सकत अनुभव दिसान दीस आमी प्रॅक्टिकली जिवया. दिसान दीस म्हज्या मोगाचेर बळवंताक आमी सोदून वेचच्या बदला आज म्हज्या मोग सक्तेवंता थंय एक जावन रावया. कित्याक ह्या संवसार कोण कोणाले पदवी आसा म्हणून सोदच्या बदला कोण बळवंत म्हणून सोदच्या बदलाक बळवंत एकलो जावन आसा तुजो आनी म्हजो सोमी सोडवंदार जावन आसा. त्या खातीर म्हजें किर्तन साम चॅप्टर 24 वर्स 8 म्हणटा किर्तनांत 22:26 एगडी वाचचे आमी. कोण तो महिमेचो राय कोण तो महिमेचो राय तो सर्वेस्पर तो सर्वेस्पर बलिष्ठ आनी धैर्यादी बलिष्ठ आनी धैर्यादी तूं परतून वाचचे आमी एगडी बरं. कोण तो महिमेचो कोण राय तो महिमेचो राय तो सर्वेस्पर बलिष्ठ आनी धैर्यादी बलिष्ठ आनी धैर्यादी बलिष्ठ आनी धैर्यादी तो आमचो देव जावन आसा. मोगाचेर बलिष्ठ आनी धैर्यादी देव आमचो जावन आसा. त्या खातीर आज बलिष्ठ आनी धैर्यादी देवाची भुरगीं हांव आनी तूं जावन आसाय. तर कित्याक भियाताय कॅन्सराक जावं फुरो या आयिल्ल्या कश्टाक जावं फुरो दुबळेकाय जावं फुरो अस्कते जावं फुरो इराले जावं फुरो बेजारे जावं फुरो भिया नाका. कित्याक बलिष्ठ आनी बळवंत देवाच्या हातांत तूं आयच्या दिसा आसाय. त्या खातीर हो दीस बळवंत आनी बलिष्ठ देवाच्या हातांत तुजो आयचे दिसा तूं जिवीत दी. आराम कर त्या देवाच्या नांवान आयचो दीस तोच तुका राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो आशिर्वादीत करतलो. तुवें चलची वाट तो तुका दाखयतलो. एकडे भर म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां ह्या गायनांत भाग घेवया ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया आनी हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavai. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavai. Vitai mana jivitache, Oshan ratamasache, Zadai kan serginche, Vivan kurpe zariche. Oshan ratamasache, Zadai kan serginche, Vivan kurpe zariche. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa
सशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वीण हांव निराधार सोम्या लागोया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वीण हांव निराधार सोम्या लागोया दार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापा सशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापा सशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव डायना, हांव मुंबयच्यान उलयतां. म्हजो भाव डॅनी म्हणून तो मैसूर रावता. तो तेंचें घर बांदूंक कामेलीपरा सगळे आयिल्ले आनी तेंचे टॅरिस वचचे दीस आसलो. टॅरिस वचूंक म्हूण येता आसतना तेणी वयर तावन 3ऱ्या माळ्यार तावन एक व्हडलो सिमेंटाच्यो पायप सकयल सोडले. त्याच टायमार म्हजो भाव त्या जाग्याक येवन पावलो. ते आजापा म्हणच्या बरी देवान राखले म्हज्या भावाक आनी इल्ले चड उणें जाल्लें जाल्यार तेज्या माथ्यार पडचे चान्स आशिल्ले. इतल्या व्हडल्या अवघडांतल्यान त्या जेजून बचाव केल्ल्या खातीर हांव देवाक म्हज्या काळजांतल्यान आर्गां दितां. आर्गां तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. आमचे खातीर दीस रात मागच्या प्रकाश बदर आनी तेंच्या टिमाक म्हज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयच्यान उलयतां. म्हज्या भावाची साख दिवंक आशेता. म्हजो भाव आयदनाची आंगड दवरून आसा आनी तो थोड्या वर्सां पयलीं एक केसीन सांपडलेलो. ती केस 5 वर्सां चलती आशिल्ली आनी तेज्या मम्मीन म्हणजे ती केस बऱ्या रितीन तीर्मान जाल्यार शाक्स दिता म्हणून तेणें बसयल्लें आनी ती केस आतां बऱ्या रितीन कांयच ताका प्रॉब्लेम आसतना तीर्मान जाला. त्या खातीर देवाक हांव आर्गां दितां. आर्गां तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. आमच्या खातीर मागणें केल्या प्रकाश बद्रनाच्या टिमाक म्हज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस परस सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजें नांव लुसी. पयल्यान पयलें हांव धनिया देवाचो उपकार बावडटां. ताणें जायते म्हजेर उपकार केलेले आसात. हांव म्हजे धुवेचे ब्रांच चेंजा खातीर डिवायन मर्सी कडेन 1 वर्सांतून प्रेयर करता आसलेलें. धनिया देवान म्हजे प्रेयर आयकले आनी म्हजे धुवेचे ब्रांच चेंज जाले. म्हजे सॅलरी खातीर हांवें देवा कडेन विनंती केलेली. म्हजी सॅलरी बी सँक्शन जाली. तशीच म्हजी तिसरी मिरेकल्सा जिवनान जाली म्हणल्यार तर म्हज्या भावा खातीर ताच्या हेल्था खातीर हांव प्रे करता आसलेलें. तर ताका किडनी स्टोन जालेले. ते किडनी स्टोन बी अजापा बरीत ते भायर पडून गेले. थँक्यू जीजस, थँक्यू मदर मेरी, थँक्यू सेंट एंटोनी. म्हजे स्पेशल थँक्स टू ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक. कित्याक म्हळ्यार ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवा वयर विश्वास करूंक आनी ताचो मोग करूंक ताचे लागीं व्हरूंक म्हाका खूब हेल्प केलेलें आसा. ब्रदर प्रकाशा वयल्यान हांव जायतो देवा वयर विश्वास करूंक शिकलां आनी प्रेयर्स करूंक शिकलां. फाटल्या 1 वर्सांतल्यान हांव ब्रदर प्रकाशाक फॉलो करते आसा. विदाउट मॉर्निंग प्रेयर म्हजे दीस वचना. थँक्यू ब्रदर प्रकाश अँड टीम. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड.
म्हजें नांव जोस्पेन आनी हांव सिद्धापूर उत्तर कन्नड थावन उलयतां. आमचें दुकान आसलें मस्त तेंप थावन भाड्याक सोदतीत आसलीं. कोणीय भाड्याक येनासलीं. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पॅटिशन गायिल्लें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी सदां तें वाचतालीं. तें वाजल्या एक हप्त्यान आमकां दुकानाक भाड्याक आयलें आनी आतां आमचें दुकान भाड्याक गेलां. हांव काळजांत थावन धन्य देवाक अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचें धाराळ आशिर्वाद तांचेर पडों म्हूण मागता. एक घडी म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या दोळ्या आमी धांपया. ह्या सकाळीं आमकां सुमेच्या समर्पण दिवया. तो बळवंत जावन आसा. बापान सर पदवी ताच्या हातान दिला. आज तुजें अस्कत काय तुजें उणेपण आज सगळें त्या सुमेच्या समर्पण दी. जांफ्रो खंयच्याय पिडेन तूं कश्ट ते सकाळीच्या वेळा उठोवंक जायना. मानसीक पिडा जांफ्रो कठीण तकली फोडटा जांफ्रो कांयच तुका मनसून आज जांफ्रो नाकार तुवें चिन्ना तुजें जैत वर्ते आसा जांफ्रो ह्या सकाळीच्या वेळा सुमेच्या समर्पण दी. आज माग्या कोणाची इंटरव्यू आसा भायल्याक वचून ट्राय करते आसात जांफ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू आज खंयचें काम त्यो हाताक घेतलें खंयचें फंक्शन आसा जांफ्रो आज ऑपरेशन आसा जांफ्रो कोणी आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा जांफ्रो आज ब्लड टेस्ट वयता जांफ्रो आज भायल्या वयची तुजी टिकेट आसा जांफ्रो सगळें तुजें सुमेच्या समर्पण दी. आज माग्या मोगाळा बापा आज हांवें मागता बापा सगळ्यांची गरजो तुज्या मुखार उबारता. बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. सोम्या जेजू बापान सर पदवी तुज्या हातान दिला. तूं गुण करणार जावन आसाय. तूं आमचो आसरो जावन आसाय. तूं आमचो आदार जावन आसाय. कोणाचो बिजनेस लॉस जाला आज तूं त्या दुकानां वयता आसय त्या जाग्यार वयता आसय तुजो बिजनेस जेजू आशिर्वादीत करूं दी. जांफ्रो कोणाचें घर सेल जावंक आसा जांफ्रो खंयची वस्तू घेवचेर आसय जेजू तुज्या सांगात रावूं दी आनी तुका आदार दिवं दी. सगळ्या वायटांत विघ्नांत सगळ्या अस्कत घेता तस जेजू तुका सुटका लाभूं दी सडवण लाभूं दी म्हणून विशेष तर माग्या. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या कजन भावाचें नांव रॉकी आनी हांव बेतल बातीम सावन उलयतां. हांव म्हज्या कजन भावाची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हजो कजन भाव रॉकी बरो नासलो. ताका बरो जोर येतालो आनी ताका हॉस्पिटलान एडमीट केलो आनी दोतोरान सांगलें ताका डेंगू जाला आनी रिपोर्ट टेस्ट केल्या उपरांत दोतोरान सांगलें ताचे प्लेटलेट्स 12,000 देंवत आसले आनी म्हज्या मामान ब्रदर प्रकाशाक पॅटिशन घातलें आनी ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आयजाया चॅप्टर 57 वर्स 19, जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14, साम चॅप्टर 30 वर्स 2 आनी ते रिपीट करीत आसलीं. म्हजो कजन भाव बरो जाल्या पासत आमी देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक थँक्यू म्हणटा आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. I would like to thank God for His blessings on me and my family. My daughter had been running high temperature since 3 days and the fever was not coming down even with medicines. One night, the fever was very high. Feeling helpless, I didn't know what to do. I turned to the Lord and cried for help. I joined the chain intercession and requested for prayers. In some time, the fever came down and she slept well through the night. Thank you, Divine Mercy team, for being there for us 24/7. God bless you all. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. म्हजें नांव रेश्मा. हांव पंबोड टावन उलयतां आसा. हांव म्हजी टेस्टिमोनी दिवंक आशिल्लें. हांवें म्हजे PCBSCचे फायल पुरा कंप्लीट जावन सबमीट जावचे खातीर पिटिशन केल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव तें वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करता आयलीं. काल म्हजें पुरो फायल बऱ्या तरेन सबमीट जावन सिग्नेचर पुरो जावन पाटी मेळ्ळ्या. देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. हांव बेनिटा कुडयाळ थावन. म्हाका एक चेडूं भुरगें आसा. दुसऱ्या भुरग्या विशीं आमी चिंता करनासल्या पूण हांगा आमकां पळोवंक जायना आनी कोणी समकट नासले आनी म्हजो न्हवरो भायर आशिल्लो. तशें ब्रदर प्रकाशा कडेन आमी पिटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड आनी दिल्लें. आमी तें रिपीट करनासलें. ताचे उपरांत हांव प्रेग्नंट जाली
ताच्या उपरांत म्हजी ससूमायक पॅरलायज जालें. तांकां पळोवंक की हांगा समकट म्हाका जायनातलें जन आनी परत समकट मेळनातलें. तशें ब्रदर प्रकाशा कडेन आमी पिटिशन घाल्लीं. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. त्या प्रकार आमी मागून आसल्या. आमच्या पाद्रापान आमकां सजेशन दिलें तांकां दुसरे कडेन दवरून पळोवचें बरें म्हणून. तशें आमी सोदून जाल्ल्या पूण हर एक कडेन पयशांची समस्या आसल्यान आमी वगत रावल्या. मागीर एक कडेन आमकां एक फावो जालें बऱ्या तरेन तांकां दवरून पळोवंक. तशें तांकां आमी एक कडेन बऱ्या तरेन दोगांयकी दवरून पळोवंक आमकां हें जालें, एक आसरो मेळ्ळो. तशेंच म्हजी डिलिव्हरी जाली. म्हाका चरको भुरगो जालो. बऱ्या तरेन डिस्चार्ज जावन आमी आयल्या. न्हवऱ्याक ह्या म्हयन्यांत सांबाळी नातलो, लॉस ऑफ पेकान आयिल्लो तो, पूण तेच्या मॅनेजरान ताका ह्या म्हयन्याचो फूल सांबाळ घालो. तशें देवाक आमी अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बरें वरास मागता हांव समेस्तांक.